जायते फावटी थोडो लोक विचारता फादर कित्याक तूं हे भाशेन उलयता, तूं उलयता तें सारकें उलयता पूण फादर बिस्मार्काक मारलेलो उगडास आसना. वी डोंट वॉन्ट अनादर फादर बिस्मार्क. प्रिच्या भाव भयणीनो, आयज देव आपोवण्याचो आयतार आमच्या महादोर्न प्रांतान आनी वर्साच्या वर्साक आमकां सिमनारीस ते येवन आपलें आपोवणें सांगताले. ह्या वर्साक ते येवंक ना. ह्या पासत म्हज्या जिविताचेर इल्लीशी नदर मारता. इल्लीशी रिवायंड जरी तर हांवें मारल्या म्हज्या जिविताची 2010 वर्साक वचत जाल्यार असलीच वोकेशन संडे हो आयचो दीस जो आसा, वोकेशन संडे तो आसलो. आनी ह्या वोकेशन संडे दिसा आयज जायते कार्यक्रम जातले. बो करून आमची यादनिकांची डायसिजन प्रिस्ट फुटबॉल टीम जी आहा ती खंयच्याय एका गांवांत वचून थंयच्या गांवच्या लोकां बरोबर फुटबॉल खेळटा. तशेंच आयज जायते पॅरिशींनी तरणाट्यांक टुर्नामेंट दवरलेले आसा. आमचे मुर्मुगांवचे डिनरीन आयज आमच्या ऑल्टसवजांक फुटबॉल टुर्नामेंट आसा. हें सगळें कितें भाशेन देव आपोवण्याचो आयतार मनान दवरून. तशेंच आमच्या डायसिजन यूथ सेंटरान कालच्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक यूथ फोर्स हो कार्यक्रम तरणाट्यां पासत घडलेलो आसा. तोय आयच्या दिसाक जाता. तर असलोच कार्यक्रम 2010 वर्साक आसलो आनी फुटबॉल मॅच आसली. सान जोसे दे आरियाल ह्या गांवांत ही मॅच जाल्ली. डायसिजन प्रिस्ट फुटबॉल टिमीन हांवूय आसलेलो, रायट विंग बॅक खेळटालो. हांव त्या दिसाक त्या ग्रावंडार पडलो आनी मेलो. ही स्टोरी तुमी सगळीं जाणात, परतून सांगना पूण फकत उगडास कोत्ता. हांव पडलो आनी हांव ग्रावंडार मेलो. आनी त्या उपरांत म्हजी सर्जरी जाली, फर्स्ट अवेक सर्जरी, ओपन हार्ट सर्जरी. म्हाका वाल्व काडलो, दुसरो गायलो, बरो केलो, धाडलो, जालो हांव बरो, परतून जिवंत जालो. आयज हांव जिवोच आसा. कितलीं वर्सां जालीं, 2010 ते 2022 जालो. भाव भयणीनो, जेन्ना नवें जिवीत देवान म्हाका दिलां तेन्ना हांव यादनीक 6 वर्सांचो यादनीक हांव आसलो 2010 वर्साक. जाल्यार म्हज्या यादनिकी जिवितान म्हज्या यादनिकी आपोवण्यांतूच आनीक एक आपोवणें, मरणांक भिवप ना. मरणांक भिवप ना जाल्यार जे कोण मरण हाडटा तांकांय भिवप ना, सोत उलोवंक भिवप ना, मनशांक भिवप ना. हें एक आपोवणें किरीत भाशेन म्हजे भितर चल्लें. आनी आयज जायते फावटी थोडो लोक विचारता फादर कित्याक तूं हे भाशेन उलयता, तूं उलयता तें सारकें उलयता पूण फादर बिस्मार्काक मारलेलो उगडास ना. वी डोंट वॉन्ट अनादर फादर बिस्मार्क. भाव भयणीनो, पयले वाचपाचेर आयज आमी नदर मारली जाल्यार आमोस प्रवादी. आमोस प्रवादी हो प्रवाद्यांतलो न्हू, तो यादनिकी कुळांतलोय येयना. पूण देवान आमोस प्रवाद्याक जेन्ना विचून काडलो आनी आपयलो तेन्ना आयज ताका आमी म्हणटा प्रॉफेट ऑफ सोशल जस्टीस, समाजीक नितीचो प्रवादी. आनी समाजीक नितीचो प्रवादी म्हूण ताका आपयलो तेन्ना परिस्थिती कसली आसली? परिस्थिती आसली, आमी आयकता ते भाशेन, गरीब लोक जे आसात तांकां सारकेच पिळटाले, तांकां नाडटाले, तांकां विकतेय घेताले. जे उद्योगपती आसा, बिझनसमॅन आसा, ते आपणाक कशे भाशेन नाडूंक मेळटा, कशे भाशेन चोरूंक मेळटा, हेंच तांचें मन आसलें. तेच बरोबर हे उद्योगपती जे जुदेव म्हणटच ते जुदेवांचो कायदो आहा ते सारके पाळपी. बो करून धर्मीक कायदो जो सांगता की सोनवार पाळूंक जाय, सोनवारा दिसा काम करूंक जायना, धंदो करूंक जायना. आनी ते खरेंच ते भाशेन कोत्ताले. सोनवारा दिसा काम करिनासले, देवाक मानता तसले जावपाक सोदताले. पूण जे भाशेन आमोस प्रवादी तांच्या तोंडार तांकां सांगता, केन्ना काय अमास सोंपतली आनी तुमचो तांदूळ गोटो तुमी भायर काडटले म्हूण तुमी रावतात, आनी केन्ना काय सोनवार बंद जातलो आनी बिझनस बेगीन बेगीन तुमी सुरू करूंक रावतात. आनी हे बिझनस कसले तेंय आमोस प्रवादीच्या पुस्तकान आयज आमकां उक्तेपणी मेळटात. तागडी बदलप, प्रेस जो आसा तो वाडोवप. जेन्ना गरिबां लागीं जायना विकतें घेवंक तेन्ना तांकां उश्णें दिवप, लोन दिवप. आनी लोन जो दिला, उश्णें जें दिलां तें तेंच्यान परतून दिवपाक जायना, परतून फारीक करूंक जायना. तांचीं भाटां बेसां वा तांचीं घरां तांच्या बायलां भुरग्यांक पासून काडून व्हरप आनी तांकां आपले गुलाम करप. असल्यो वस्तू हे मनीस करताले त्या तेंपार. म्हणटच सगळी नाड बुद्धी आसा, नागोवपाचें आसा, चोरपाचें आसा, ह्या बिझनसान आसलें. तेन्ना आमोस प्रवादी भियेनासतना उलयलो. अनितीचेर ताणें निशेध मारलो आनी अन्यायाचेर निशेध मारलो. भाव भयणीनो, हे देवाचे भक्ती करपी मनीस अशें दिसतात. आयजूय आमकां असली परिस्थिती आमच्या मुखार आसा काय? आयज नाडप,
फटोवप नागोवप चालू आसा की ना. दुबाविरीत आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसता जांच्या हातान जबाबदारी दिल्ली आसा तो आमचो सरकारूच चोरूंक लागलेलो आसा. जे कायदे जे बदललेले आसात आनी बदलपाक प्रयत्न करतात ते सगळे आमची जमीन खावन उडोवपाक आनी जमीन हे उद्योगपती आसात तांच्या हातान दिवपाक. जे एनवायरमेंटल लॉज आसात ते पाळिनात. कित्याक ते जरी तर पाळले जाल्यार हे जे उद्योगपती आसा नाडून चोरून खावपाक सोदतात तांकां चोरूंक मेळना. तर असल्या संदर्भान भाव भयणीनो देवाची भक्ती तेय करतात. आमी पळयलां आतां थोड्या दीस आदीं आमचो दिगंबर कामत नांव घेता हांव तेजें आयज काय बरो देव ताचे लागीं उलयलो. देव आपोवणें म्हणटा तेन्ना खरेंच देव उलयता, देवाचो संदेश आमकां मेळटा. पूण हे भाशेन न्हू दिगंबर कामता लागीं उलयला ते भाशेन उलयना देव. देव आमचे लागीं उलयता आमच्या घोराब्यान, देव उलयता आमचे लागीं देवाच्या उतरान, देव थोडे पावटी उलयता आमच्या वडिलां वरवीं, देव उलयता घडण्यो ज्यो आमचे भोंवतणी घडटात आमच्या जिवितान खासगी जिवितान देव घडण्यो करून दाखयता, मिलाग्री करून दाखयता. तातूंत आमकां हें आपोवणें दिता आनी उलयता. आनी देव केन्नाच लोकांक नागूंक चोरूंक फटोवंक असलें आपोवणें केन्नाच दिना. तर जरी तर आमचे हे आमदार आसात आनी आमकां सांगतात देवान सांगलां म्हण जाल्यार ते फटकी रे. तांकां हें चोरूंक जाय, नागोवपाक जाय आनी आपलो फायदो पळोवपाक जाय. भाव भयणीनो आयज शुभ वर्तमान खेरीत भाशेन आमी आयकता मुग्दोम स्टिवर्डशीप. आमकां जण एकल्याक मुग्दोमपण दिलां, थोड्यांक ल्हान थोड्यांक व्हडलें, वेगवेगळे तरेची जबाबदारी. आनी आयच्या संदर्भान जरी तर आमी उगडास केलो जें कितें ह्या दिसांनी आमच्या गोंयान घडटा ताचे बाबतींत जे 40 जाणांक आमी वेंचून काडलेले ते मुग्दोम. ते आमचे बॉस न्हू, ते आमचे सर न्हू, पूण ते आमचे मुग्दोम स्टिवर्ड्स. आमचें गोंय सांबाळपाक, लोकांक सांबाळपाक, आमची जमीन, आमचें दायज, आमचें बरेपण, वेलफेअर हें जावपाक तांकां वेंचून काडल्यात. मुग्दोम कशें हो मुग्दोम आसलो आनी हो मुग्दोम जो आसा तो काम सारकें करना. तुज्या दायजाची वाट लायता, चोदता, नागयता, भ्रश्टाचार करता म्हूण दुनियाक कोणें तरी फिर्याद दिली, कंप्लेन पावलें आनी दुनियान आपोवन हाडलो. जेजो आयज हे शुभ वर्तमानान आमकां ही वपार सांगता. आनी आपोवन हाडल्या उपरांत हिशोब मागलो, हिशोब दी, तुज्या मुग्दोमपणाचो हिशोब दी. ह्या फुडें तुका म्हजो मुग्दोम जावपाक मेळचो ना. बेश्टें आयकुल्ली खबर न्हू, पूण हो जो धोनी आसा ही फिर्याद जी ताचेर मांडलेली ती खरी, की खरेंच हो चोर, खरेंच नागोवन खातालो, दायजाची वाट लायतालो. आनी देखूनच ह्या फुडें तुका मुग्दोम जावंक मेळचें ना. भाव भयणीनो आयज आमी जे मुग्दोम वेंचून काडलेले तांणी कितें केलां? तांकांय आपोवणें आसा आमचें मुग्दोम जावपाक, हें बरें करपाक. आयज देवाकूय विकून खाल्लो. आयज देवाक विकून खाल्लो तेन्ना परजेकूय विकून खाल्ले. परजेन सांगलां डिवेलपमेंट जाय म्हणून. डिवेलपमेंट जावपाक आमी मिनिस्ट्री घेवपाक जाय, रुलिंगान आसपाक जाय. आजून पासून आमकां फटयतात. भाव भयणीनो जेन्ना हें मुग्दोमपण तांकां दिल्लें आसा तेन्ना ते नाड बुदीचे. आयचो हो मुग्दोम जो आमकां आसा ताचे विशीं आमी आयकलां पवित्र पुस्तकान, नाड बुदीचो. नाड बुद कशी ताची? जेन्ना ताचें मुग्दोमपण काडून घेतले तेन्ना हांवें कितें करचें? जशें ताणें आपल्याच उतरांनी म्हणलें अशें आमचे आयचेय मुग्दोमगडे म्हणटा, काम करपाक जायना आमच्यान. आमचो एक पांयो फोंडांत आसा जाल्यार आमी मरपाचे, काम करूंक जायना. लोकां कडेन भीक मागपाक आमकां लज दिसता, कित्याक आमी ह्या पोजिशनाचेर आसले इतलीं वर्सां. 24, 25, 26, 28, 30 कितलीं वर्सां आमी आसले. आनी आयज परतून लोकां कडेन भीक मागपाक आमकां लज दिसतली. म्हणटच नाड बुदीन ताणें म्हणलें कितें करतलो? हें करप्शन. नाड बुद एकदम बरी. म्हज्या दोनयांक तूं कितलो देवो आसा? 100. 50 बरय. म्हज्या दोनयांक तूं कितलो देवो आसा? 100 मापाक 80 बरय. जाल्यार ते 50 आनी 2, 50 आनी 20 आसात ते खंय गेले? ते म्हज्या बोळसान. कमिशन. आयज आमचे मुग्दोम जे आसा तसलींच कमिशनां. हो भ्रश्टाचार आयज आमचे मुग्दोम जे आमी वेंचून काडलेले तांचे भितर दिश्टी पडटा. आनी ह्या पासत म्हाका मुग्दोमपणांतलो निखळा येतले हें ताका खबर आसा. आनी दुबाविरीत हे जे बो करून जे 8 जाण हे 2 दीस फाटीं उडी मारून गेले, मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी, सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी, शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी, कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, कुंभारजुआ कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमदार काँग्रेसीचेर वेंचून काडलेले आनी आतां BJPन उडकी मारल्या
खेरीत भाशेन हीच नाडपणां नाडबुद्धी घेवन मुखार चल्ल्यात. सारकें दिसती पडटा आमकां. दुडू कितले मेळ्ळ्यात आमकां परवा ना, पूण फायदो कितें जातलो? आतां आमकां जेन्ना लोक निखळायतलो तेन्ना परवा ना लोकांची. कित्याक घडये जे दुडू आतां मेळटले वो जी पदवी मेळटली, मिनिस्ट्री मेळटली, ती लुटून खावून सांबाळून दवरपाक पुरो आमकां. लोकांचीय गरज ना आनी पदवेचीय गरज ना, मुगदमपणाचीय गरज ना. फाटल्यान फोंट पडलें फाल्यां परवा ना, हे इतले सांबाळून दवरतले अशें घडये ते चिंततात. सोपूत जो घेतलेलो तो ह्या दिसांनी आमचे मुखार परतून येता. वॉट्सॅपाचेर येता, सोशल मिडियाचेर येता. आनी जेन्ना देवाकूय आयज विकून खाल्ला, पर्जेकूय विकून खाल्ला, थोड्या जाणांक बरें दिसता पाद्रीक विकून खावपाक, पाद्रीन सांगलेलें म्हूण. भाव भयणीनो, जेन्ना ही असली घडणी घडलेली आसा तेन्ना परजा घडये दुखी जाल्ली आनी ही फिर्याद आयज देवा मुखार मांडटा. सोपूत घेतलेलो म्हूण जो सांगला जाल्यार आयच्या पयल्या वचपान आमी बरे भाशेन आयकलां जाल्यार देवानूय सोपूत घेतलेलो आसा. आनी हो सोपूत हे जे कोण सोपूत घेवन लोकांक फटोवन गेल्यात, आनी सोपून घेता आसतना भोव करून हो दिगंबर कामत जो आसा ताणें सोपूत घेवपाचें कारण आदीं सांगलेलें, पर्जेक विस्वास दिवपाक, की आमी ज्या पाटीचेर विचून येतले तातूंतले भायर आनीक सरचे ना. हो विस्वास लोकांक दिवचे पासत आमी सोपूत घेतला. म्हणटच देवा मुखार वचून तुमी देवाकूय विकून खाल्ला आनी मनशांकूय आमकां सगल्यांक फटयल्यात. जाल्यार देवाचोय सोपूत आयकुया. देवान सोपून घेतलो तर सर्वेस्पोर जाकोबाच्या अभिमानान असो सोपूत घेता, तुमची खंयचीच कर्तुबां हांव केन्नाच विसरचो ना. तुमची खंयचीच कर्तुबां हांव केन्नाच विसरचो ना. म्हणटच ही कर्तुबां जी आमी केलीं, जावं ती आमच्या विचून काडलेल्या ह्या मुगदमांनी केलीं वा आमी केलीं, ती देव विसरचो ना. फकत वायट आसा ती न्हू, बरीं कर्तुबां आसात ती देव विसरचो ना. खेरीत भाशेन ह्या दिसांनी 3 जाण काँग्रेसीचे आमदार केपें, कुंकोली आनी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक तांकां शाबासकी दिता. कित्याक तेणी आपलें मन वा आपलें काळीज आनी आपलो आत्मो विकूंक ना दुडवांक आनी सेम मिनिस्ट्री ज्यो आसात तांकां, आनी डिवेलपमेंटाच्या नांवान आनी पर्जेच्या नांवान तांणी फटी मारूंक ना. जाल्यार तीं कर्तुबां देव उगडास दवरतलो. तातूंत भितर आमी आसात, पर्जा कशी, आमी वोटर कशे आमी आसा. तांणी जेन्ना बदल्लां तितून आमी थोडे जाण आसात म्हणपाचे ना, मिनिस्ट्री मेळ्ळ्या न्हू आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक बऱ्याक पडटलें, बऱ्याक पडचें ना, शिराक पडटलें. देवान सोपूत घेतलेलो आसा तो मोडपाचो न्हू. दिगंबर कामत आनी एन कंपनी तांणी घेतलेलो तसलो सोपूत न्हू तो, जो लोकांक फटोवपाक घेतलेलो आनी आतां आपणाक जाय तेन्ना मोडलो तसलो न्हू. देवान सोपूत घेतला तो मोडपाचो सोपूत न्हू, तो दवरपाचो सोपूत. ह्या पासत तुमची खंयचीच कर्तुबां हांव केन्नाच विसरचो ना. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकान हें जें बरयल्लें आसा तें देव राखतलो. तर भाव भयणीनो, असल्या संदर्भान आमचें आपोवणें कितें? फादर तूं पाद्री मरे, हे पॉलिटिक्साचेर कित्याक उलयता? ओय हांव पाद्री, ओय हांव प्रवादी, हांव म्हजें आपोवणें मानून घेता हांव एक प्रवादी म्हूण. आनी प्रवादी कसो? जें आमच्या समाजान वायट चलता ताचेर निशेध मारपाक, ताचे विशीं उलोवपाक म्हजो कायदो. तें जरी तर हांव उलयना जाल्यार म्हजें खोटा. असलेंय म्हणलेलें आसा. फादर तुवें सांगलेलें रस्त्यार हाडून मारया म्हूण तांकां. आतां मारया तांकां? भाव भयणीनो, ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हें घडलेलें आसा तेणी चिंतचें कितें करपाक जाय तें. कित्याक फाल्यां मागीर रावतलें फादरान सांगलेलें, तुमकां अक्कल ना कांयच. फकत फादरान कितें सांगलां वो कितें सांगूंक ना तेचेर धरून आसात दिसतात जायते जाण. फट्यो हेय फट्यो. जाल्यार कितें करचें आमी? भाग्यून पावलू आयच्या 2ऱ्या वाचपान तिमोथाक चीट बरयता. तिमोथ त्या काळार एक बिस्प कसो, आनी ह्या गवळ्याक तो चीट बरयता, गवळीक चिटी. हे गवळीक चिटीन ताणें खेरीत भाशेन मागण्याचो उल्लेख केला. मागणें करपाक आपयता. कसलें मागणें? विनंतीचे आनी दिनवासणे स्तुतीचे मागणें करात म्हूण भाग्यून पावलू आयच्या 2ऱ्या वाचपान सोमेस्तांक आपयता. ह्या आपल्या बिस्पाक तो ही चीट बरोवन सांगता, हें शिकय लोकांक मागणें करूंक. आमचे फिरगोजीन देवाक दिनवासूया. आमचो आमदार आजून उडी मारूंक ना, उडी मारपाक चान्स ना ती दुसरी खबर. पूण आमचे फिरगोजीन आमी मागलां हेंचे पासत. ज्या दिसाक तावन अशें घडलां आमी मागता तांचे पासत. तांकां बोगोस, तांकां समजूंक बळ दी. हें भाग्यून पावलून मागलां आमचे लागीं कर म्हण. हें क्रिस्तांवपण. आनी तें क्रिस्तांवपण जरी तर आमचे फिरगोजीन आमी केलां जाल्यार तुमकां शाबासकी. कित्याक? वायटान न्हू पूण बऱ्यान आमी हाचेर
ह्या प्रश्नाक सुटावे करपाक प्रयत्न करपाक जाय. आनी देखून आमकां ह्या वाचपान मेळटा भाग्यून पावलू आयज निमणी वोड ह्या आयच्या वाचपाची. देखून नितोळ मनान हात उबारून राग आनी वाद विवाद नासतना दादल्यांनी वेता थंय मागणें केलोलें म्हाका जाय. भाव भयणीनो, मागण्या विरयत आमच्यान कांयच करपाक जायना आनी ह्या पासत आमचे हात उबारून दिमेर पडून देवा मुखार काकलूत मागून आमी मागणें करूंकूच जाय. कित्याक चोर नागोवणे आनी आमकां फटयल्या तेच न्हू, आमी तांचे बरोबर आसा. आमी विचून काडलेले आनी आमी विचून काडून जरी तर तांकां सोडले आनी आयज तांकां जरी तर आमी परतून वचून विचारिना, आयज जरी तर आमी ताचे लागीं मागोना आमचो वोट परतून दी, गीव बॅक माय वोट, हें जरी तर मागोना जाल्यार आमी ताचेच बरोबर आसा, तांचेच बरोबर आसा. पूण हें करपाक आमी तोडफोड करपाची गरज ना. मार घालपाक जाय, वय कसलो मार? तूं जेन्ना वचून ताचे लागीं विचारतलो हो मारूच. जरी तर हो अधिकारी आसा आनी ह्या अधिकाऱ्याक तूं प्रश्न करताय, एक सादो मनीस कसो हो मार न्हय जाल्यार कितें? सोबे माजार विचार, तो सोबे माजार मार. मार म्हणटा तो दांडे खुंटे घेवन मारपाचो, तसलो मार आमकां क्रिस्तांवपण शिकयना. पूण आमचे प्रवादीकपण आमकां हो मार घालपाक शिकयता. हे प्रवादी आसात तांणी घातलेलो हो मार. जे कोण वायट करता तांच्या तोंडार विचारलेलें, सोबे माजार विचारलेलें. आनी आयज सोबे माजार जेन्ना तुमी तुमच्या आमदारांक विचारतात तेन्ना तुमी हेंच करतात, ओय हो मार घालतात, मागीर खुशाल जायात आमी मार घातलो म्हूण. कित्याक थोड्यांक फकत मार घालपाकूच बरें दिसता. तर खेरीत भाशेन भाव भयणीनो, आयज आमकां भाग्योन पावलो तिमोथाक चीट बरोवन म्हणटा, भोव करून राजा आनी उचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचें पूर्ण मागणें जावपाक जाय. आनी ह्या पासत ह्या मागण्यान प्राचितूय आसा. कित्याक आमी चुकल्या जाल्यार बोगसणें मागूंक जाय, प्राचीत करपाक जाय. हे जे 8 जाण फटोवन गेल्यात तेंचे कडेन कुसेंस मेला म्हणटच ते प्राचीत मागचे ना, तेंचे पासत आमी मागपाक जाय. हो क्रिस्ती कायदो आमचो. आनी ज्या मेरेन ते मागचे ना, मानून घेवचे ना, जाल्यार ह्या कर्तुबांक खास्त पडटलीच, हिशोब दिवचो पडटलोच. पूण जरी तर आमच्या मागण्याक लागून आनी आमच्या उतरांक लागून आनी आमी जो तांकां हो सोबे माजार मार घालता तें आयकून जरी तर तांणी आपलें मन बदल्लें जाल्यार देवा मुखार तांकां काकलूत मेळटली. आमकां मनशांक मातशें अवघड जाता बक्षिपाक. पूण जशें बागेन पावलून सांगलां, राग आनी वाद विवाद नासतना मागण्यांतल्यान आमी हें करूंक जाता. हें आमचें आपोवणें भाव भयणीनो. एक यादनीक कसो हें म्हजें आपोवणें. आनी आयज आपोवण्याचो आयतार आमी मनयता तेन्ना आमचे फिरगोजीन कितले जाणां आहात? एक माद्री भयण आसा आमच्या कोयतान आनी एक यादनीक भाव आसा, सालेजन फादर. आनी ह्या वर्साक आमचे मदली एक भयण कॉन्सक्रेटेड लायफ हातून भितर सरता, देवाक आर्गां. आमच्या गांवांतले सिमनारिस्ट कोण ना. आमचे फिरगोजींतले माद्री जावपाक कोयतान कोण भितर सरलेलो सद्याक ना. हें म्हणटा आसतना सवका म्हणटा लोक आयकत म्हूण. कित्याक मातशें लॉज अशी आमकां. आनी कित्याक जायनात गाय भाव भयणीनो? हांव फॅक्ट्रींतलो येवंक ना, हांव झाडाकूय जावंक ना. आनी म्हजे भाशेन आनिकूय यादनीक आसात, माद्री भयणी आसात, मोटवाशी आसात. आमचे मदलो कोणूच झाडाचेर पिकोवंक ना वो फॅक्ट्रींतलो येवंक ना. आमी गोराब्यांतलीं आयल्या आनी आमचें आपोवणें आमच्या गोराब्यांतान आयलां. म्हजें आपोवणें म्हज्या गोराब्यांतान आयलां. म्हजी मामी आनी डॅडी अजून पासून आसात, खुशाल आसात. आनी आमी 5 जाणां भावणां. तांचे मदें म्हजें आपोवणें उत्पन्न जाल्लें. तांच्या मागण्यांतल्यान जें बरें तें उलयतालीं. म्हजी मामी जें उलयताली, म्हाका ल्हान आसतना फादर फादर म्हणटाली. म्हजे भयणी म्हजे भाव तेय म्हणटाले. तितलेंच न्हू, म्हजे शेजारी आसात, तांणी म्हज्या आपोवण्यांक ही घोटाय दिल्ली आसा. ती म्हाका फादर फादर म्हणटाली, मिस करपाक लायताली. उगडास आसा अजून ह्यो वस्तू ल्हान आसतना ज्यो घडटाल्यो. आनी त्याच उमेदीन जें आपोवणें देवाचो ताळो जो आयकल्लो तेन्ना ह्या ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं ताका जबाब दिलो. आनी आयज पासून हें म्हजें आपोवणें हांव खुशालकायेन जियेतां, भियेनासतना जियेतां. आयज तुमच्या घोराब्यांनी भितर चरात. ल्हान आसतना म्हणना आसलीं काय तुमचीं भुरगीं, हांव फादर जातलो, हांव सिस्टर जातली. आनी आयज प्राचिताचे रितीन जे भाशेन बोगसणें मागलां, क्रिज्म जाल्या उपरांत बदलता. ना आतां नाका पाद्री जावपाक, माद्री जावपाक. कितें रे, गर्लफ्रेंड मेळ्ळा? हो प्रश्न पयलो येता आमचो. पाद्री जावपाक नाका तेन्ना फकत गर्लफ्रेंड मेळ्ळा म्हूण न्हू. गर्लफ्रेंड ना आमकांय सगल्यांक आसा. गर्लफ्रेंड म्हणल्यार आमचे लागीं ज्यो इश्टागोती आसात, जायतीं चेडवां आसात, जायत्यो बायलो आसात, जायते दादले आसात. यादनीकपणान तांची आडकोड म्हाका केन्नाच जावंक ना, वो म्हजें यादनीकपण तांकां आडकोड केन्नाच जावंक ना. म्हणटच गर्लफ्रेंड मेळ्ळा हें कारण न्हू. आनीक मातशें भितर वचून पळयात, आयज पाद्री विशीं तुमच्या गोरोब्यान कितें चलता.
कितलो सहकार तुजो घोराबो तुज्या यादनिकाक तुज्या पादविकाराक दिता. वो कितेंय जरी तर वयर सकयल जालें, कोण पाद्रीचेर आड उलयता, कोण भिसपाक चोर म्हणटा, कोण पाद्रींक चोर म्हणटा, वो फेसबुकाचेर आनी सोशल मिडियाचेर आयज सवाय पडलेली आसा. घाल जाय तितलें, म्हणपाक जाय तितलें म्हण. हें चलता तेन्ना तुज्या घोराब्यान कितें चलता? तुज्या पुताक, तुजे धुवेक कसली मॅसेज दिता तूं? ओय बिशोप चोर, पाद्री चोर, त्यो माद्री आहात तेंचे मॉरल्स बरे ना, आयज सगळीं संवसाराची जाल्ली तुमकां नाका. हें जरी तर तुज्या घोराब्यान म्हणटा जाल्यार आपोवणी खंय धांवन येतली. देव आपोवण्याक रावतलीं खंय आमी? जाय आमकां यादनीक जाय. यादनिकांची गरज आहा ना? तुमकां ना? आहा गरज आहा. माद्रीची गरज आमकां आहा. खंय धांवन येतलीं? झाडाक पिकतलीं, फॅक्टरीन जातलीं. तुमचे घोराबे आहा ते कित्याक ते? हें देव आपोवणें तुमकां ना? तर जरी तर आयज आमची आपोवणी उणी जावपाक लागलेली आसत जाल्यार आमच्या घोराब्यांनी हें वातावरण आमी रचून हाडूंक ना आमच्या भुरग्यां पासत. जें कितें आमी उलयता, जें कितें आमी सांगता भुरग्यांक आनी मॅसेज जी आमच्या कोरन्यांतल्यान दिता, तातूंतल्यान आमी हें वातावरण क्रिएट करून हाडूंक ना. बरें करतात त्या पाद्री पासून ते बरें करतात, ताळयो मारतात आमी. जायतीं जाणां तुमी काय बऱ्यो ताळयो मारतात. आमच्या वावराक हांगासर तुमी कितली ताळयो मारतात, पूण तुमच्या भुरग्यांक जेन्ना येवन मुखार सरपाक जाय आमचे बराबर, कितलीं जाणां तुमी तुमच्या भुरग्यांक आमचे बराबर उबी रावपाक धाडपाक तयार आसात. सुरवातेक एकदम बरें दिसलें, मारल्यो ताळयो. मागीर भिरांत येयली, भिरांत दिसली. हो उलयता, तो उलयता, कोण तें उलयता, कोण मात्तलो म्हणटा. ह्या पासत जाय तेणी कुशीन काडलें आपल्या भुरग्यांक. नाका हांसूं, फादर बरो काम करता तें बरें, फादराक वर दिया. फादर बिजमाका भाशेन तो मत जाल्यार ताकाय मोर दिया. हें जावंक ना काय आमचें मदें? जाल्यार देव आपोवण्याक आनी कितें करपाचें आमी? कशीं जातलीं देव आपोवणी? तर भाव भयणीनो, आयजूय जरी तर आमी त्याच आवाजान म्हणटा, वय आमकां यादनीक जाय, आमकां माद्री जाय, आमकां मोटवाशी जिवीत जाय, आमकां कॉन्सक्रेटेड जिवीत जाय, जाल्यार तीं सगलीं भुरगीं आमचे लागीं आसात. तीं सगलीं पाद्री माद्री आहात आमचे लागीं, जायते आसात. गुड न्यूज न्हू? जायते आसात आमचे लागीं पाद्री माद्री मोटवाशे जिविताचे. बट बॅड न्यूज इज ते तुमच्या घरांत बंद करून दवरलेले आसात. तुमचे शिवकेशींनी आनी तुमचे फ्रिजींनी आनी तुमचे करियर आहात तसल्या बॉक्सांनी तांकां भरून दवरलेले आसात. आनी तुमची सॅक्युरिटी बॉक्सीस आसात तातूंत तांकां भरून दवरलेलीं आसात. यादनीक माद्री जावपाक कोण येवचो ना. तर आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, आमकां ही कृपा मागुया. जरी तर आमकां देव आपोवणी जाय, आमचे दोळे उक्ते करुया, समजून घेवया. चूक आसा ती चूक, वय ती यादनिकां पासून करीत जाल्यार ती चूक. वच ताच्या तोंडार सांग. बस तुज्या पाद्री बराबर, बस तुज्या माद्री बराबर आनी तांकां तोंडार सांग. तेणें चूक केल्या आनी तूं जरी तर फेसबुकार घालता, ताका बाबड्याक खबर ना चूक कितें ती. तूं फकत जे कोण घडये यादनीक जावपाक सोदताले तांकां सांगतली. कित्याक तरणाटीं आयज आमची ह्या फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर, सोशल मिडियाचेर आसात. तांच्यो चुकी जरी तर तुमच्या घोराब्यान उलयतात जाल्यार तांकां बाबड्यांक कांय कळचें ना तेणी चूक केल्या म्हूण. तुज्या भुरग्याक कळटलें पाद्री आनी माद्री म्हणल्यार ही चूक करपी, ती वयची ना यादनीक जावपाक, माद्री जावपाक. तर आयज ही कृपा आमकां मागुया. प्रवादीक ताळो आमचो उबारुया. आपोवणें आमकां दिल्लें आसा, सगलीं पाद्री माद्री जावची नात, ओय. पूण पाद्री माद्रीपणाक जो आमी सांगात दिवपाक जाय, देवाचें राज फुडें व्हरपाक जो सांगात आमी दिवपाक जाय, तो आमी दिता. तेन्ना देव आपोवण्याक आमी जण एकलो आमचो जबाब दिता. म्हज्या आवय बापायन, म्हज्या भाव भयणांनी ह्या देव आपोवण्याक जाप दिली. म्हाका बरे भाशेन वयर काडून आनी ह्या आपोवण्याक मुखार धाडून. म्हज्या शेजाऱ्यांनी पासून ह्या देव आपोवण्याक जाप दिली. म्हज्या वाड्यान आमी दोग जाण यादनीक आसात. आमच्या वाड्यान आमच्या लोकांनी हो जबाब देव आपोवण्याक दिलो, आमकां वयर काडून यादनीक जावपाक धाडून. तुमच्या वाड्यान, तुमच्या गांवांत कितें चल्लां पळयात. तर ही कृपा आमकां मागून ही आमची भेटवणी देवाच्या हातान घालुया.